John chapter 1 verse 1 and 2. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवाचो वे आसलो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवाचो वे आसलो. John chapter 1 verse 14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. Exodus chapter 33 verse 14 to 18. सरेस्परान मोयजेक जाप दिली, हांव सु तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. मोयजेन म्हळें, तूं आमचे सांगाता येनासतना रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचूंक आमकां दिनाका. तूं आमचे सांगाता येनासतना रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाभल्या म्हूण कशें कळी जावचें? तूं आमचे बराबर आसल्यार आमी, हांव आनी तुजी परजा संवसाराच्या सोर लोकां तावन वेगळी म्हूण कळटले. सरेस्परा मोयजेक म्हळें, जें कितें तुवें विचारलाय तें हांव करतलो, कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभल्या आनी हांव तुका नांवान वळखतां. मोयजेन म्हळें, दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय. Psalm chapter 38 verse 15. पूण तुजेर सरेस्परा हांव बरवसतां, तूं म्हाका जाप दितलोय सरेस्परा म्हज्या देवा. Psalm chapter 38 verse 21. सरेस्परा म्हाका सांडी नाका, म्हज्या देवा म्हजे तावन पयस रावा नाका. म्हज्या कुमके घेवंक तुर्त कर, सोम्या म्हज्या तारोका. Psalm chapter 39 verse 7. तर आतां सरेस्परा हांव कितें आशेव, तुजेर दवरला हांवें म्हजो भरवसो. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा तुनसू म्हजें दायज, तुनसू म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तुनसू म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. Psalm chapter 13 verse 5. पूण हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेता सरेस्परा, म्हजें काळीज तुज्या तारणांतय संतोशतलें. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पर. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सुर्यो उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आनी वासरां उडयो मारून गोठ्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो.